आयज संस्कृताय पळय, आयज तुमी कोंकणी पळयात जी आमची मायभास आसा, आमी मायभास म्हणपाक उरले, हे कन्नडात थंय कशें चालू केल्लें आसा पळय. आपल्या भुरग्यांचें चिंतपाक जाय, भुरग्यांचें फ्युचर चिंतपाक जाय, आनी हें फ्युचर समज आमी चिंतना जाल्यार फुडें आमकां काय उरपाचें ना. आमकां घाटी म्हणिनाकात, आमी गोंयचेच. गोंयांत योगदान दिवपी सिद्धन्ना मेथीच्या ह्या विधानाचेर पत्रकार परिशदेंत आरजेपी अध्यक्ष मनोज परब आनी आरजेपी आमदार विरेश बोरकारान तिडक उक्तायली. आमी घाटी वा लामाणी म्हणपाक सारकेच बेकार आसात. हांकां गोंयचे मानपाक हांची कर्मां आसात तशीं. गोंयांत घडपी गुन्यांवांची आंकडेवारी काडीत जाल्यार चडशा ह्या लोकांक लागून गुन्यांव वाडल्यात अशें म्हणत मनोज परबान गोंयांत जावपी गुन्यांवाचो पाडो पीपीटी वरवीं वाचून दाखयलो. कन्नड महासंघाचो जो प्रेसिडेंट आसा मेथी म्हणून, तेची आनी सगळे गोंयभरच्यान रिएक्शन्स येवपाक लागले, प्रतिक्रिया येवपाक लागले, कमेंट्स येवपाक लागले. काल एक गोंयकारांक सगळ्यांक एक मेसेज ही कन्नड महासंघान दिल्ली आसा. एक वॉर्निंग सायन आनी एक वॉर्निंग गोंयकारांक काल एक शिटकावणी एक व्हडलेली आसा ह्या कन्नड महासंघा कडल्यान. काल जेन्ना तेणी एक बायट दिली तातूंत तो व्हिडिओ जो चड व्हायरल जाला, भितर खुबशे गजाली तो उलयलो. पयलीं तो म्हणपाक लागलो की आमी तांकां घाटी घाटी कित्याक म्हणटा काय म्हणून. गांवांत येताना पयलींच कळटालें की व्हडल्यान ते बोळ मारीत येताले, पत्रे व्हरता, बाटल्यो व्हरता, प्लास्टीक व्हरता करून ते येताले, प्लास्टीक बिस्टीक व्हरताले आनी करताले. तेन्नाय तांकां कोणें जेन्ना लोकांचे चोरयो करपाक लागले, घरांत कोण ना ते कोण क्रायम्स करपाक लागले, जेन्ना हेच लोकांनी बिचावले धंदे कॅप्चर करून इलिगलिटीज करपाक लागले, तेन्ना लोकांक ते फील जावपाक लागले, गोंयकारांक ते फील जावपाक लागले की हे खंय तरी गोंयच्या आयडेंटिटीचेर आयजो घात जायत आसा. आनी आमचे जाणटे एक गजाल म्हणटात की घाटा वयल्यान येयले की ते घाटी आसताल्यान तो वर्ड आमी केन्ना वायट हेतून यूज करूंक नासलो. जर करताले सो जाणट्याले वायट हेतून तो हेट्रेट नासली तेका. ही हेट्रेट केन्ना निर्माण जाली, जेन्ना हे कर्नाटकाच्यान घाटा वयल्यान येवन गोंय आपल्या बापायचे कशें वागपाक लागले, गोंयच्या आयडेंटिटीचेर वार करपाक लागले, गोंयचे धंदे घेवपाक लागले, इलिगलिटीज एक्टिविटीज करपाक लागले, क्रायम्स करपाक लागले. घाटी म्हटल्यार कितें तरी वायट हें आजून ना, पूण तेंच्या कर्मांक लागून, तेंच्या जी ती कामां करतात, इलिगलिटीज करतात, क्रायम्स करतात, तेका लागून तेंकांच तो वर्ड वायट दिसपाक लागला. म्हणटा तेजें रिजन आसा. गोंयांत येवन हांगा पळय आतां क्रिसमस पार्टेक गेल्ले स्टुडंटाचेर रेप करपी कोण? चंद्रशेखर लमाणी. मागीर नेक्स्ट कर्नाटका मेन नेप विथ ड्रग्स एट आसगांव, अंजुना पोलीस एरेस्ट संतोष सन ऑफ नेमप्पा लमानी. हो कोण? परतो एक लमाणी. नेक्स्ट वन आकाश लमानी फ्रॉम बागाबुक फॉर सेक्शुअल असॉल्ट ऑन मायनर एट बेनावलीम सिन्स 2021. मागीर वेर्ना पोलीस एरेस्टेड लक्ष्मण लमानी 33 रेजिडेंट ऑफ जुवारी नगर. ह्या मेथीचो भाव ना सोयरो कोण तरी आसतलो तो लक्ष्मण लमानी, जुवारी नगर फॉर सेक्शुअली असॉल्टिंग अ मायनर गर्ल. मागीर रेप केस रजिस्टर्ड एट कोलवा पोलीस स्टेशन, कोलवा पोलीस बुक आकाश लमानी बागा रेजिडेंट अंडर IPC पोस्को एंड गोवा चिल्ड्रन एक्ट. तुम्ही तुमचे डाग लिपोवपाक, तुमचे हे वाईट कृत्य क्रायम लिपोवपाक धवे धवे कपडे घातला, धवे धवे कुर्ता घातला, म्हणजे आम्ही क्लीन. आणि हे दाखवून तुम्ही तुमचे सगळे क्रायम्स लिपोवपाक सोदता आणि लिपयता आणि प्रेझेंट करता तुमकां तुम बरें म्हणून. आणि तू सांगता तुका माझे नाव घेवपाक सोदलो दिसता, घेवच नाका. तुज्या फालतू मनशाच्या तोंडान माझे नावूच नाका प्लीज, लायकी ना तुजी.
तुका हेच्याय पयलीं आमी सांगलेले जर कापासतात आसा जाल्यार जुवारी नगर इल्लीगल आमचे जागे एन्क्रोच केला ते आमकां दिया आनी घरा चला म्हणून. गोंयकारांचे अस्तित्व उरपाची ही विचारधारा घेवन आमी फुडें गेले. तांकां ह्याच सरकारान जावं ह्याच विधानसभेच्यान भायर मारता. हे दुर्दैव आमचे गोंयकारांचे. कारण कितें आसा की जेन्ना आमी गोंयकार म्हणून उठ्ठा आनी गोंयकार म्हणून उलयता आयज हे भायरसून येवन आमकां दादागिरी दाखयता. काल तेणें खूब कितें कितें म्हटलें. इनडायरेक्टली टॉन्ट मारतालो, आर्जीक टॉन्ट मारतालो, मनोजाक आमकां सगळ्यांक टॉन्ट मारतालो आनी सगळे गोंयकारांकूय टॉन्ट मारतालो की तुमी कितलेंय करा आमी आयज व्हडले जाल्ले आसा. प्रत्येक मतदारसंघात आमची मतां आसा म्हणून सांगता. हेच मतां ती ही स्लमांनी बस्तीनी जी आसा पळय हे कोमुनिदाद जाग्यांनी आमच्या गव्हर्मेंट जाग्याचेर प्रायव्हेट जागे बसून तेंचे हाडिल्ले आसा पळय हीच मतां ती. आनी घाटी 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 म्हणटा अरे ते घाटी म्हणून एक मुवी येयल्या. तुका समज घाटी कितें तें खबर ना न्हू ती मुवी मातशें पळय ती पळोवपाची गरज आसा. तुवें तें पळोवना तेका लागून तूं असो म्हणटा. जसो मनोजान एक्सप्लेन केलें आमकां पासून खबर आसा की घाट जेन्ना क्रॉस करून येता तेन्ना आमचे जाणटेले तांकां घाटी म्हणटाले. पूण तुमी आयज आमच्या माथ्यार बसल्या ते काम करून परत वयताले. तुमी हांगाच रावता आनी हांगाच जे हें आसा आडोवपाचे आडे घालपाचे म्हणटा पळय ते आडे घालपाक लागलेले आसा. आनी आडे घालून गोंयकारांक भायर मारले. आयज बाबडे गोंयकारांक काम धंदो ना म्हणून गोंयकारांक भायर वयचें पडटा. गोंयच्या भायर वयचें पडटा, देशाच्या भायर वयचें पडटा पोट भरपाक लागून. कॅप्चर कोणान केले? कॅप्चर हेंच्यांनी केले. जेन्ना म्हादयच्या बाबतींत आमी उलयता गोंयकार उलयता आमकां म्हादय वाचोवपाक जाय, मुखेलमंत्री वचून उलयता म्हादय आमकां वाचोवपाक सगळे उलयता. उलोवन कितें जातलें? हेच कर्नाटकाचे आसा ते तोंड बंद करून ओगी आसा ते बिंदास उदक घेता. ते सावली डॅमाचे जुवारी नगर आख्खें उदक घेता. 88 MLD सावली डॅमांतल्यान उदक येता. सो धरणाचें उदक फक्त ह्या मुर्मुगांव तालुक्याक वयता. मुर्मुगांव तालुक्याक 88 MLD. हांकां दिसता कितें हे भायले सपोर्ट करतले आमी तांकां सपोर्ट करतले हे आमकां मतां मारतले आमी परत आमदार जातले आमी सरपंच जातले आमी ZP जातले आमी चीफ मिनिस्टर जातले. पण एक याद धरा जशें त्या मेस्तीन सांगलें एक वाटेन सारकें आसा. कित्याक सारकें आसा ताणें सारकें सांगलें की आमी फुडें राज्य करतले. गोंयचेर ते राज्य करतले, ह्या एसेंब्लीचेर ते राज्य करतले. मागीर रडोन कांय फायदो ना. आमी मायनॉरिटी जातले आमकां ती मायनॉरिटीचो दर्जो दिवचो पडटलो. गोंयकार म्हटल्यार मायनॉरिटी दर्जो. आयज ते कशें म्हणटा रिजर्वेशन दिया आमकां कॉन्स्टिट्युन्सी दिया, कुट्टाळे दिया, मुर्मुगांव दिया, दाबोली दिया. तो एकटो आसलो दाबोलीचो खूब तांकां घेवन नाचता. राव रेडी राव ग्रावंड एकट्यान बांदला तो ग्रावंडूय तुजेर जातलें तुजेर पलटवार जावपा आसा. आनी हे प्रत्येक मतदारसंघात जातलें. हांव म्हणना त्याच मतदारसंघांनी आयज प्रत्येक मतदारसंघाचेर अशीच पाळी येवपाची आसा. समज आयज आमी चिंतना आमी गोंयकार चिंतना आमी समज तेच रिपीट करपाक लागले आमी ती पॉलिटिकल सिनारियो तो आमी रिपीट करपाक लागले जाल्यार तेच जातलें. जशें मनोजान सांगलां आमी गोंयकार म्हणून वागोवंक जाय. आमी गोंय कशें राखपाचें तें वागपाक जाय. आमी समज आमचो विचारधारा चेंज केली. आमी पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो बाकीच्यो आसा त्यो म्हणटा आमी पॉलिटिक्स करता कित्याक BJP घडोवपाक जाय आनी कितें करपाक तेच चिंतले आमी नाल्यार आमी गोंयांत उरपाचें ना. गोंयकार म्हणून आमी गोंयांत उरपाचें ना. सो ही चूक गोंयकारांची आसा. ही गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की बाबा आयज आमी ह्यो चुकी समज करीत रावले आनी अशें तांकां सपोर्ट करीत रावले नाल्यार हें आमकां दवरपाचें ना. गोंय हें गोंयकारांचें उरपाचें ना. हें भायल्यांचें जातलें आनी भायले हें गोंय घेवन नाचतले. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.